The feast of Our Lady of Milagres or Miracles will be celebrated at St. Jerome Church Mapusa on Monday, 5th May. Milagres Saibin is believed to cure various ailments, and many people from different religious backgrounds make vows, pour coconut oil over the statue, and offer wax figurines in gratitude for the favors received by them. Complete arrangements have been made to ensure that there is no untoward incident. The devotees will be sent in batches of 50 to kiss the statue of Our Lady and pour oil. Inside the church premises there will be volunteers, whereas outside, police and traffic police will manage the crowd. Masses will begin from 5:30 a.m. onwards and the feast mass will be at 10 a.m. फाल्यां आमचे मिलाक साबिणीचे फेस्त आनी मिसा हे परी जातली सकाळी 5:30 पयले मीस दुसरे दुसरे 7 तिसरे 8:30 चौथे मीस 10 आनी इंग्लीश मीस 11:45 आनी सांजची मिसा 4 आनी 5:15. आमची ऑयल आनी वॅक्स स्टॉल सकाळी 5:30 चालू जातले ते रातचे 9:30 पासून आमी आहात. आनी दुसरें म्हटल्यार आमचे वॉलंटियर्स कॉन्फरन्सीचे आमचे वॉलंटियर्स जे आहात ते बरे भशेन शिस्त आनी हें सांबाळटले. बरे भशेन आमी बॅरिकेड्स केल्ले आहात. आतां आमी हे 4थें वर्स बॅरिकेड्स केल्ले आहा आनी आमी रितीन आनी मानसिकेन लोकांक धाडटात आनी एक क्यू आमी फॉलो करतात आनी हांगा राश जायना जावपाक आमचे वॉलंटियर हेर पॉयंटाचेर आसतले आनी ते गायड करतले लोकांक त्या प्रमाणे येता पळय त्या प्रमाणे. आमच्यो 2 गेटी आहात. 2 गेटीचेर एक गेटीचेर आमी लोक भितर सरतलो आनी मिसाक आनी दुसऱ्या गेटींतल्यान जेन्ना मीस सोंपतले पळय तेन्ना दुसऱ्या गेटींतल्यान लोक भायर सरतलो. थंय आमी मांडावळ केल्ली आहा आनी आमचे वॅक्स स्टॉलाचे टायमींग 7 o'clock हेरा दिसा आयज आमचे 7 o'clock टी 11 आहले आनी 3:30 ते 9 पासून. पण फाल्यां फेस्ताच्या दिसान आमी सकाळी 5:30 पयले मीस चालू जातात आमी आमचे वॅक्स स्टॉल आनी ऑयल स्टॉल चालू दवरतले फ्रॉम 5:30 इन द मॉर्निंग ते 9:30 पासून रातीक पासून. आनी आमची लास्ट डे वील बी ऑन 11 तारखेर ह्या म्हयन्याचे 9 पासून लास्ट आमी एक्सटेंड करचे ना. Like, subscribe and get notified.